Jo, papa, kar tau namantuka, Krista čia gai gyvūn pavizalia. Jesus o mokorum, maja mokančijim, sergičiai su favozau, magam čia paso. Mogar, bavonani bainino. आज आमी येवक्रिस्तसो संत पाद्रे पियो म्हळ्या विशयाचेर थोडा वेळ नियाळ करया. खंडीत जावन ह्या आधुनीक संवसारांत पाद्रे पियो एक येवक्रिस्तसो संत म्हूण सांगल्यार सूक जावची ना. कित्याक म्हळ्यार येवक्रिस्ताचें तें भक्तीपोवन पाद्रे पियोक ल्हानपणांतावनच आयिल्लें. पाद्रे पियो ल्हान भुरगो जावन आसतना आपूण सेमिनरीक भरती जावच्या पयल्यांस यजक जावन तरबेती घेवच्या पयल्यांस तो वरांभर सक्रामेंता मुखार आराधन करून आपलो वेळ करसितालो. आनी मुखार एक यजक जाल्या उपरांत मिसाचें बलिदान भेटोवच्या पयलें अत्रेगान तो राखून रावतलो. थोडे पावटी दोन तीन घंट्या पयल्यांस खेदाळा मीस आराम जाता म्हूण तो राखून रावल्लें आसा. तितलें मात्र न्हय आसता सा पाद्रे पियोक येवक्रिस्तां इतलें भक्तीपोवन आसलें की थोडे पावटी ताणें तें भेटोवचें मिसाचें बलिदान तें आखेर जावंक 3 वा 4 घंटे ताका लागतले. प्रत्येक जावन कॉन्सक्रेर करच्या त्या बागी वखदा तो आपणाकच विसरून सोडतलो. आनी अशें ताचें सगळें जिणेंस येवक्रिस्ताचें जिणें जावन गेल्लें. तर मोगाळ भावनांनी भयणीनो आमकां मेळचें लिसांव जाल्यार कितें. पयल्यान येवक्रिस्त म्हणलो तो शब्दच भोव अपुर्बायेचो. आमी तो कोंकणींत अशें अर्थ करून घेवयेत. येवक्रिस्त म्हळ्यार येवन खा क्रिस्ताक, म्हणजे आमी भेटोवचें तें हरियेक येवक्रिस्त बलिदान जेजूक आमकां सेवंक मेळचो तो व्हडलो अर्थें भाग. तर आमच्या जिणेंत आमकां अवकाश मेळटना आमी त्या येवक्रिस्तांत भाग घेवया आनी आमचें जिवन पावन करया. दुसऱ्यान येवक्रिस्तांत जेजू क्रिस्ताक सेवंक वेच्या पयलें आमी आमकांच नितळ करया, एक सुटावें कुमसार जावया आनी येवक्रिस्तांतल्या जेजूक सेवल्या उपरांत आमचें जिवीत आमी बदल्या. जे केदना हांव जेजून दाखोवन दिल्ल्या त्या वाटेन चलतां, तांणी शिकयल्ली ती शिकोवन म्हज्या जिणेंत पाळटां, तवळ खंडीत जावन हांवी जा पाद्रे पियो बरी एक येवक्रिस्तेक व्यक्ती जाता. पाद्रे पियो बापा करताव नमन तुका, क्रिस्ताचे गाय घेवन पविजल्या. जेजूस ओ मोकोरूम, माया मोगांची येम, सर्गीचे सुफावो जावं.